मोजी कविता स्वातंत्र्य कवी रोशू बजते. स्वातंत्र्य सांज जाताना गुडापोसेच्या सिल्ले कोंबेचे पील. सांज जाताना गुडापोसेच्या सिल्ले कोंबेचे पील इल्ले उबो शिकल्या म्हणल्या घरवान रस्तो उतरून पुढे गेले. लाल घळून आईने गोरच्या 4 पेट्यांनी लाल घळून आईने गोरच्या 4 पेट्यांनी भुशेतला शिता कांटाळून पिलाक धरले. हड्डार पोटार हल्लो सरताना हड्डार पोटार हल्लो सरताना स्वातंत्र्य मुळ्याचेर पिलाक भियान कांब सुरू जाली. तांत्यांतले पुरते भायर येवंक नाय खंय येवंक आमसोर. तांत्यांतले पुरते भायर येवंक नाय खंय येवंक आमसोर म्हणली वडिलांची उतरां त्या वेळार काळजान खजने फुटे लागली. रक्तान दडबडच्या पिलाची बोब शीण जाताना रक्तान दडबडच्या पिलाची बोब शीण जाताना पेट्यांनी जिबेन सोडी बुसली. आज कोंबयो गुलामुरोग आशेतात. आज कोंबयो गुलामुरोग आशेतात. पेट्यांच्या बियान नाही स्वातंत्र्याच्या बियान. देव बरे करो.